अजून सांगता संपूर्ण भारत देश आणि अगेन्स्ट नरेंद्र मोदी, संपूर्ण भारत देश आणि अगेन्स्ट बीजेपी अशें इलेक्शन ह्या फावटी जावपाचें आसा। आणि हे जर इलेक्शन जर त्या पद्दतीन हे करूंक हांचो पळय हांचो बेत कसो आसा तुका सांगता। हांचो बेत कितें आसा थंय ईव्हीएमान गडबडी करपाची। हांच्यानी आयुश्यभर फटींगपणां उलयल्या, फटींग मारून ते आज सत्तेर आयल्या आणि आज तांची सत्ता वयता। तांकां हें पूर्ण तें खबर आसा, तो बेश्टो 400 पार म्हणिना, कारण हाका खबर आसा की हाजी लायकी 50च्या वयर सुद्दां ना, 20च्या वयर वचचें ना। हे ईव्हीएम सारकें जाल्यार पुरो, ईव्हीएमाचो विशय हे पंथाक पावलेत म्हणून समज। वेलकम टू अलर्ट गोवन्स। आता काल हारवाळ्यान कितें घटना घडली न्हू, तो कितें दिसता कितें जालें थंय? काल ज्या पद्दतीन आयकूंक आयला खूब वायट गजाल। काल म्हाका दिसता भंडारी समाजाचें तें देवस्थान म्हणजे कदंब राजान तांकां तें देवस्थान तें दान केल्लें आणि भंडारी समाजाक तें सगळें देवस्थान सांबाळून फुडें व्हरपाक देवाची त्या पद्दतीन ते सेवाय करता। हांव हो विशय समजता की कोणी कोणाक मारलो आणि विशय देवस्थानचो आसा म्हणून, पण ताज्या पलीकडे लोकांनी वचून आज विचार करपाची गरज आसा। आणि म्हाका हांव जेन्ना पॉलिटिकली आणि इलेक्शनाच्या टायमार जेन्ना अशें इन्सिडंट जावप तेन्ना मातशें विचार करपाची गरज आसा आणि विचार करून भिवपाची गरज आसा। कित्याक तर एक तुमकां सांगता बीजेपीचो कॅन्डिडेट भंडारी समाजाचो, काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट मराठा समाजाचो। अशें आयकूंक आयलां की मराठा समाजाच्या लोकांनी भंडारी समाजाचेर अटॅक केलो। आतां हें अशें राजकारण न्ही मरे की सगळे भंडारी समाजा लोकांनी तिडकीन येवन एकत्र येवन कितें जाता तें जावं मराठाच्या विरुद्ध आमी भंडारी समाजाकूच वोट मारप, हें राजकारण बीजेपी करूंक तर सोदिना न्ही। मातशें विचार करपाची गरज आसा लोकांनी। आनी अशें जर जाता जाल्यार खऱ्या अर्थान भिवपाची गरज आसा, कारण बीजेपीन वता थंयसर आनी कितलें अशें गलिच्छ राजकारण जाल्लें आसा। तांकां कोण लोकांचें पडिल्लें ना, शेवटी तांच्या खातीर सत्ता सर्वोत्तम आनी श्रेष्ठ, हाज्या फुडें म्हाका दिसता कांयच दिसना। हालीं काँग्रेसीन तेजे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले दोन्ही साऊथ एंड नॉर्थ। तुका पॉलिटिकल सिनारियो तुका कितें दिसता कोणाचे अप्पर हँड आसा आतां इन कमिंग लोकसभा इलेक्शन? ते अप्पर हँड म्हटलो हांव अजुनूय सांगता की फाटल्या दिसांनी काँग्रेसीन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक ना। कोण पिसावले खबर आहा? आमची गोंयची जनता राग करूंक लागली। कित्याक तर तुमी कोण तो कॅन्डिडेट एकदां दी, आमकां पडिल्लें ना पूण आमकां हे फावटी काँग्रेसीक वोट मारूंक जाय, अशातलो प्रकार आज जाल्लो आसा। लोकांक पडिल्लें ना खंयच्या समाजाचो कितें कांयच पडिल्लें ना। ह्या फावटी संपूर्ण गोंयची जनता एकवट करून काँग्रेसीक वोट मारता अशें आमकां पूर्णतया दिसता आज। आतां दुसरी गजाल, लोकांनी बीजेपीक कित्याक वोट मारचो होय प्रश्न आसा। शायनींग इंडिया आनी कसले कसले स्किमीच बाबा तांच्यांनी केल्यो, कळ्ळें न्ही। बेरोजगारी वाडल्या, पेट्रोल म्हारग जालें, लोकांचे खावपा जेवपाचे अजुनूय प्रॉब्लेम आसा। हे सरकाराक दृश्टी घेना काय? फक्त ताजे श्रीमंत जाल्या कोण ताजे मित्र मंडळी, कळ्ळें न्ही। कोविडाच्या टायमार सगळ्याच्यो सगळ्यो कंपनी डबकाईक गेल्यो, लॉसान गेल्यो, जाल्यार अदानी एकटोच कसो रे बाबा 134 का 147 नंबराचेर आशिल्लो मनीस वर्ल्डान 3rd रँकाचेर रिचेस्ट पर्सन म्हणून कसो कितें येता? आनी तोय बीन कोविडाच्या टायमार लोक पादिचेर जाले मरे कोविडाच्या टायमार, आनी हो एकटोच श्रीमंत। दुसरी गजाल सांगता, हें जालें आपल्या मनशांक वयर काडपाचें, आपल्या मनशांक म्हणजे ताजो कोण तरी तो आसतलो। दुसरी गजाल, तुमकां खबर आसा जेन्ना हे 10 वर्सां पयलीं जेन्ना बीजेपी काँग्रेसी विरुद्ध सामकें पावरफूल तेंच्यांनी लढो उबारलो
पण विशय कितें आशिल्ले तेन्ना की तांच्यांनी दाखोवन दिले की काँग्रेस हे भ्रश्ट आनी करप्ट म्हणून. आनी विशय आशिल्लो कितें 2G स्पॅक्ट्रम 3G स्पॅक्ट्रम. बाबा मातशें म्हाका सांगा, कोणाक म्हाकाय नॉलेजीन येना, म्हाका BJP वाल्यान कोण तरी येवन सांगचें की अमूक अमूक मनशाक कल्प्रीट म्हणून डिक्लेअर केलो. 2G स्पॅक्ट्रमान कोणाक डिक्लेअर केलो? अजिबात करूंक ना. आनी कोणाक धरलेले पळय तांकां सोडले आनी आपल्या कडेन ओडले. हें BJPचें राजकारण. बोवाळ मारतात तुमी की हो नालायक तो पयशे चोरून खाल्या, हाणें पयशे चोरून खाल्या. तुजे कडेन आयल्या नंतर थंयसर एकूय गजाल चोर म्हणून तो बाबा निश्चित आनी डिक्लेअर जायना. लोक कितें म्हणून हांकां लोकांक एक गजाल तुका सांगता सायबा, लोकांक पूर्ण त्या देशान आनी गोंयान समजलेलें आसा की हे जे आसा पळय ते फक्त लोकांची नांवां घाण करपाक फुडें सरिल्ले आसा. तुका बेटी गजाल सांगता सायबा, चीफ इलेक्शन कमिशनान लास्ट गोगोय कोण ताणें रेजिग्नेशन दिलें आनी हातून लोकसभेन हाणें कायदो चेंज केलो मरे. पयलीं कशें इलेक्शन कमिशन जो आसा पळय तो इलेक्ट कशें करताले, ऑपोजिशन लिडराचो मत आसता, प्रायम मिनिस्टराचो आनी सुप्रीम कोर्टाचो चीफ जस्टीस, हे तिगूच मनीस चीफ इलेक्शन कमिशनाक निवडटाले. ह्या फावटी हाणें कितें केलें, कायदो चेंज केलो. तातूंत म्हटलें कितें, एक तुगेलो सुप्रीम कोर्ट आसा तो ताका काडलो, ऑपोजिशन लिडराक दवरलो प्रायम मिनिस्टर म्हणून आसा, आनी पॉलिटिक्स म्हणजे इंडियन गव्हर्मेंटांतलो हायस्ट होल्डिंग पोजिशन हें म्हणून ताणें अमित शाक घेतलो. आतां दोगूय तुमी BJPचो आनी ऑपोजिशनाचो एक मनीस. कितें आतां हें राजकारण? हो कायदो बदलून हांच्यांनी आतां अशें केलां. मजा तुका सांगता, लास्ट मोमेंटाक खंय कितलीं 150 नांवां कितें हाडलीं तांच्यांनी, कळ्ळें न्हू. आनी ते 150 नांवांच्यान स्क्रुटिनी करूंक अचानक स्टार्ट केली खंय, आनी ऑपोजिशन लिडराक खंय सांगलें सिलेक्ट कर म्हणून. हांच्यांनी आपलें नांव ऑलरेडी निवडलेलें. आनी मजा अशी, जे 2 पोस्ट रिक्त आशिल्ले पळय ते दोगूय जाण जे आसा पळय ते रिटायर्ड IAS ऑफिसर. आनी कितें अपेक्षा दवरूं शकता बाबा इलेक्शन कमिशना कडल्यान तूं आतां? हे गडबडी करचे ना म्हणून. रिटायर्ड IAS ऑफिसर ते सगळे हाजे मरे तुगेले सरकाराच्या अधीन रावतले मरे. आमकां फ्री एंड फेर इलेक्शन जाय. आनी सुप्रीम कोर्टान म्हाका दिसता 15 तारखेक कितें तरी परत हियरींग आसा काय ना. ताज्या पयलीं सुप्रीम कोर्टान ते दिसता सांगलाय बीन कितें म्हणून, ते बॅलेट पेपर VVPAT येता पळय तातूंत ते प्रिंट जावन कॉपी येता पळय, एक कॉपी वोटराच्या हातार येवपाक जाय, हातान येवपाक जाय की बाबा हांवें वोट मारला. ती स्लीप म्हणून बाबा खंयच्या हाका मारल्या ती स्लीप म्हाका मेळपाक जाय. मागीर ते हांव खंयच्या डब्यान घालून दवरिना, ते एक डबो दवरान थंय घालून दवरिना. पण तशा पद्दतीन फ्री एंड ट्रान्सपरंट सामकें इलेक्शन जावपाची गरज आसा. कारण हांव अजून सांगता, संपूर्ण भारत देश आनी अगेन्स्ट नरेंद्र मोदी, संपूर्ण भारत देश आनी अगेन्स्ट BJP अशें इलेक्शन ह्या फावटी जावपाचें आसा. आनी हें जर इलेक्शन जर त्या पद्दतीन हे करूंक, हांचो पळय हांचो बेत कसो आसा तुका सांगता. हांचो बेत कितें आसा, थंय EVMान गडबडी करपाची. हांच्यांनी आयुश्यभर फटिंगपणां उलयल्या, फटिंग मारून ते आज सत्तेर आयल्या आनी आज तांची सत्ता वयता. तांकां हें पूर्ण तें खबर आसा. तो बेश्टो 400 पार म्हणिना, कारण हाका खबर आसा की हाजी लायकी 50च्या वयर सुद्दां ना, 20च्या वयर वचचें ना. हे EVM सारकें जाल्यार पुरो. EVMाचो विशय हे पंथाक पावलेत म्हूण समज.